मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आज आमी पवित्रत्म्याची परब आचरण करनासा पवित्रत्मा अपोस्तलांचेर मरेचेर विशेष रितीन देवालें घडीत आज आमी नियाळून आसा जे सर्गा चडून वेच्या पयलीं आपल्या अपोस्तलां थंय बसयलें हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना पवित्रत्म्या तुमचेर हांव पाठयतलो तो तुमच्या संगता सदां वस्ती करतलो म्हणलो भरवसो दिल्लो आनी जेजून बसयल्या प्रमाणे पवित्रत्मा अपोस्तलांचेर आनी मरेचेर देवाल्या वेळार अपोस्तल धैर्यान भरतात स्पिरितान भरतात स्वार्था प्रगट करतात क्रिस्ता साक्षी दितात पयसभा बांदून हाडतात ते बळा देख करतात आयचे तिनी वाचपा आमकां पवित्रत्म्या विशांत समजणी दिवन आसात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें जेजू कुसार मारल्या नंतर अपोस्तल बियान कंगाल जावन आसतले एका घरा भितर दारां दापून मरे सांगता ते मागण्यार आसतले आनी पवित्रत्मो तांचे देवल्या वेळार ते धैर्यान भरतात दारां उक्ती करतात आनी व्हडल्या लोकांचो जमो तो एकठांय जाल्लो पेदूर लोकां मुखार जिवन जेजू प्रगटता स्वार्था प्रगट करता आनी ती आयकून येच मात 3000 लोक पोस्तान घेतात आनी पयसे भरती जातात आनी अशें पवित्रत्मो देवल्या दिसा इगजमता जल्मा येता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांबाळून आमकां सांगून आसा पवित्रत्म आमचे थंय आसल्यार मात आमी क्रिस्ता आमचो सोडूनदार म्हणून आमी मानून घेवंक जाता पवित्रत्म विविध देण्यांचो दातार जावन आसा तो आमकां विविध देणी दिता पवित्रत्म्यान आमकां दिल्ली देणी पयसबे खातीर आनी हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी ती उपयोग करूंक जाय आनी पवित्रत्म्या आमच्या जिवितांत आमी घेवन आमी देवाच्या मोगांत आनी एकवटांत जियोंक जाय म्हणून आमकां उलो दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत जिवन जेजू अपोस्तलांत दिश्टी पडटा तांचे स्वास सोडता आनी सांगता गे ह्या पवित्रत्म्यांक आनी तांकां पातकां भोगचीची पदवी दिता इतली समजणी आयचें देवाचें उतर आमकां पवित्रत्म्या विशयांत आमकां दिवन आसा आनी ही जायती समजणी आमी पवित्रत्म्या विशयांत आमी जोडून येता पवित्र पुस्तक आमी वाचल्यार आनी विशेश करून अपोस्तलांची कृत्यां पुस्तक आमी वाचल्यार पवित्रत्म्यान सुरिल्ल्या इगर्जेंत आनी अपोस्तलांच्या जिविता मुखांत कितें पुरा केलां म्हणलें आमकां कळी जाता तशेंच अपोस्तलाचीं पत्रां आमी वाचल्या वेळार आनी चड समजणी आमकां पवित्रत्म्या विशयांत आमी जोडून येता त्या देखून आमी ह्याच्या पवित्रत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी घेवंक जाय जेजून पवित्रत्म्याक आमचेर पाठयला पवित्रस्नाना दिसा पवित्रत्म आमच्या जिवितांत आयला पवित्रस्नाना दिसा आमी पवित्रत्म्याची बिडारां जाली हांव त्या दिसांत पवित्रत्म आमचें थंय जिवन आसा आनी आमकां भावार्थांत आनी देवाच्या मोगांत आनी एकवटांत जियोंक आमकां तो कृपा तो दिवन आसा क्रिस्मसाच्या सक्रामेंतांत पवित्रत्म्या आमच्या जिवितांत येवन घेवन ताणें आमकां विविध देण्यांनी आनी आशिर्वादांनी भरला त्या देखून पवित्रत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी घेवंक जाय आनी जायतो वांटो आसात पवित्रत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी घेवचें देवाचें उतर आमी वाचल्या वेळार आयकल्या वेळार पवित्रत्म आमकां देवाच्या उतराच्या जणवायेन भरता मागणें ध्यान केल्या वेळार पवित्रत्मो आमकां ताच्या स्पिरितान भरता एवक्रिस्तांत आमी भाग घेतल्या वेळार जेजू पवित्रत्म्याक आमच्या जिवितांत पाठयता अशें पवित्रत्म्याक आमी स्विकार केल्या वेळार आमी अपोस्तलां बरी धैर्यादीक जाता जणवायेन भरता क्रिस्ता साक्षी दिवंक शकता त्या देखून आज आमी पवित्रत्म्या लागीं मागया पवित्रत्म्या म्हज्या जिवितांत ये आनी अशें पवित्रत्म आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार आमी अपोस्तलां बरी स्वार्था प्रगटोवंक शकता आनी जेजू साक्ष दिवंक शकता आनी अशें जेजू साक्षी दिवन आमची पयसभा आमी बळादी करूंक शकता तर पवित्रत्मा आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करया पवित्रत्म्याक आमच्या जिवितांत ये म्हूण आमी मागया तुमकां सर्वांक पवित्रत्म्याची बरी परब हांव मागतां.